आवय गे मागीर तूं म्हजे मोगाल भावा भयणां तूं माय लविंग ब्रदर्स एंड सिस्टर्स सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसती कर सकाळची पळयता तांकां देव बरी सांज दिवं सांजची पळयता पळय तांकां आनी देव बरी रात दिवं रातची पळयता पळय तांकां सोदो भायर सरलें हांव मडगांव वचून हिंगा आगोंदा गेलें आगोंदा वचून पळय आतां हिंगा पावलें पळय हांव एज युजल बाबा कांसा जालें सामकें हांव आनी वत कहलें हरू हें पळय एज युजल मागीर माय बुलेट ओके माय हिरो आतां हांव पावलां आमच्या दुमिंग कोतागेर पावलां दुमिंग कोता तुमी जाणा तेका कोतो लायव येता पळय तो तेंगेर पावलां तेजे मांयक मेळपाक येयलां हांव ओके हें पळय हिंगा हें पळय तेंचें घर आनी हांव येयलां आतां थिंगा आनी सारकी तेजी मांय हॅपी जाली पळय म्हाका पळोवन थिंगा तिका पयलीं जाप केली तिका पयलीं ती जाल्यार पयलें तिका जाप केली पळय काजू बाका आमगे ते भाशेन काजू बिजू आं ओ दुमिंग जायते जाल्यार तुमी चिकू बाहाय मरे जायते चिकू हांव फोडान भरला मरे तुमचें गोरू चिकू आंबे काजू म्हाजे मांय गे तूं आनी हांव वताना भायर सरलें सारकें वताना हांव जायना जीव सामको खांसो जालो म्हाजो जीव सारको आनी हांव आतां मातशें तिका जाप करता मातशें तिंगा बसता मागीर वयता हांव तेजी गाडी पळय सगळें बंद करून दवरल्या तेज्यो तीन तो भायर आहा लंडन आहा हो पळय सगळें पॅक आहा हो पळय हिंगा आहा आमचो धाकलोसो ओके ही पळय कार आनी सगळे पळय मायन काजू बियो घातल्या सुकोंक हे पळय हिंगा सुकोंक काजू बियो घातले हे पळय मायन सुकोंक पळय फुरीस तेंचो घरा मुखार ओके तेमी फुरीस केला पळय आनी आवय ती मायन बरी झाडां रोयल्या मग कितली फुलांची पळय सॉलिड केलां गार्डन हय आनी आनी हें पळय जायते आंतेरां भितर जायते फोडे पळय पातपण आसा निरपण आसा हें पळय जायती हाय आनी पळय हें हाय फुलां रोयल्या मायन आनी तेजे मांयक पळय हांव मांय आहा तेजी बॉडी काम कोत्ताली हांव येयलें थिंगा ही पळय सगळ्यांक मोग आसूं आनी तेजी मांय बरी हॅप्पी जाली हांव येयलां म्हूण आनी चिकू जाले पळय जायते चिकू जाले पळय चिकू बरे जाले पळय विजीट टू दिमुंगे कोताज हावस हांव सारकें हॅप्पी अशें करून ते बरें जायते हाडल्यान बिटल्यान व्हडलें हें पळय आख्खे फ्रुटांनी भरलां तेंचे नाल बील जायते हाय पळय माड बीड जायते हाय माड आमगेर हाय 15-12 कितें पूण तेंगे चोडो हाय पळय माड बीड हें पळय बरें आहा तें बरें केलें तेणें सारकें घर पळय चिकू हाय जायते आं चिकू पळय भरलें पळय भरलें सारकें पळय पूण बरें केलां तें साफ हें पळय बरें क्लीन तें बाट कोत्ता हें पळय काम हे पळय केळी हाय जायते फ्रूट आहा पळय हिंगा बायलान पळय फ्रूट बीट जायते तेशी आनी तेशी आहा ओके सगळ्यांक मोग आसूं आतां इल्ली च्या पिता आनी मागीर येतलें हांव चलय बाय हें पळय आमची म्हाजी बुलेट पार्क केल्या ही पळय ओके हूंय येयलां आतां हांव काणकोणसून दापोटें आनी आमी पावली हूंय टालपोट म्हणटा तिनी दालपोट ओ ही नांव सेम दिसती कोण नाय दालपोट म्हणटा तिनी मुखार दालपोट तिने भोंवन येयलें सगळें हांव आनी हें दापोट बरें हां ओके टायर्ड जालां सारकें हांव मडगांव साहेबान चोट्यो देंवन दुमीक सारकें रे बाबा सारकें तुजें चड मरे चोट्यो देंवन त्यो सारक्यो काजू कितल्यो रे रस्त्याचेर बरें हायलो हांवें एन्जॉय जालें बरें हांव आवय म्हाजे माय गे तूं चल हॅपी चल बाय मोग आसूं सगळ्यांक तुमकां मोग आसूं लाव हें पळय काजू बियो जाल्यार फोन कराय दुमिंगाक काजू बियो जायत्यो हाय पळय काजू बियो कोणाक जाय झाडां बिडां कोणाक जाय जाल्यार दुमिंगाक फोन कराय ओके शी घामेन बुडलें आनी वत कहलें सारकें जायना बाय लव यू मोग आसूं हॅलो हो पळय हो जावन आसा दुमिंग कोताचो कीर विल्मा म्हूण रे विल्मा हो आमचो दुमिंग कोताचो हें आं पॅरट कीर कोंकणीन कीर म्हणटा आमी पळय कीर तेका जायते हिंगा वय सामकें हिंगा आख्खे जायते बाय लागीं आहा तेका पळय हांव हॅपी हिंगा पळोवन सारकें बरें दिसलें म्हाज्या जिवाक थोंडाय सारकी ओके